shocking to see the way an innocent Goenkar, Ramak Bab Kaणकोणकार, ज्या पद्धतीन गोंयचे पासो झगडटा आनी झगडटा म्हणटा ते म्हाका दिसता इतली वर्सां तो झगडटा एक सोशल एक्टिविस्ट म्हणून. पूण ज्या पद्धतीन म्हाका दिसता तेजेर अटॅक जाता, दिस इज द थर्ड टायम. आनीक हितून एक घडोवन येता की हो सरकार आज कॉमन मॅनाक सोडूच एक मनीस जो गोंयकार सरकारा विरुद्ध उलयता तेजेर एक अटॅक जाता. वॉट डज दीस शो? द होम मिनिस्ट्री हॅज फेल्ड, इंटेलिजन्स हॅज फेल्ड. आज ज्या पद्धतीन इन द पास्ट बाब रामा काणकोणकर हॅड नेम्ड वन पर्टिक्युलर पर्सन की हो इन्वॉल्व आहा म्हणून, हेजेर कारवाय जाय म्हणून, जेन्ना तेका कोर्टा भायर बेला टायमार तेन्नाय तेका अटॅक केलोलो, त्या वेळार this police have failed. Today it is a completely law and order problem of failure. The chief minister needs to come clear. The people of Goa are safe or not safe? ज्या पद्धतीन क्राइम वाडटा, रेप वाडटा, मर्डर वाडटा, हे सगळे वाडत आसा. And this is the worst administration. असले एडमिनिस्ट्रेशन केन्ना आसूंक ना. आज हे वाडटा कित्याक? आमी जेन्ना विधानसभेन उलयता कित्याक हे जे क्रिमिनल आहाय, ये क्रिमिनल पुलिसा बारा, पॉलिटिशियना बारा एकठांय आहाय. दे आर नॉट स्केर्ड टू ब्रेक द लॉ. And the way Bab Rama Kaणकोणकार, we just visited him, the way he's got injuries all over his body, it is an attempt to murder. Clear cut, it was an attempt to murder Rama Kaणकोणकार for no fault of his. And the same person has attacked with a gang of 6. Ami anta uloitale casualty, his injury in the head, on his back, entire body. Even he's been hit on his private parts. This is what ये गुंडाराज पट जाला आज ये बीजेपी सरकारान. This is being promoted. This गुंडाराज आमका हुई. Goa's culture was not this. But today if you see, things are going from bad to worse because the police have failed. The DGP has failed. The home minister has failed. Chief minister has failed. आणि म्हाका दिसता हुई ना हुई आज हेजेर who are these people who have attacked? They have to be bought, taken, given attempt to murder charges. अरे चोय मरे आतां जे मनीस गोंय तुम लुटता, गोंय जे साल्वार करपाक थोडे मनीस मुखार सरता, NGO मुखार सरता, गोंयकार मुखार सरता, तेंची हाल कितें करता? आनी गोंयकारान हें चिंतपाक जाय. हे आज का गुंडाराज जोरी तर तूं आवाज काडटा तुका मागीर आहा. And it is a sorry state of affairs that the intelligence, कित्याक same person time and over again is attacking him. For what? Because you all are selling lands, because they are fighting that for the people that we are losing our liberal thought. आमचे मध्ये कम्युनला टेन्शन घालून फूट घालपाचो प्रयत्न बंद करपाक जाय सरकारान आनी हेजेर कारवाय जावपाक जाय. अदरवायज म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांनी भायर सरपाक जाय. अपार्ट फ्रॉम आवर पॉलिटिकल डिफरन्सीस, कित्याक आमची शिमतोरीन बरयला आज म्हाका फाल्यां तुका ही दादागिरी जोरी तर ह्याच पद्दतीन मुखार जाल्ली जाल्यार म्हाका दिसता इट इज अ clear cut case where the home ministry has failed. Law and order मुट्टी नाच. आणि क्रिमिनल रिकॉर्ड जोरी तर तुम चोयल्यार हे वाडटा कित्याक? वाय डू बायले सगळे एकलो हिंदीन उलयता, ही गोंयकारूय आसले थोडेशे भुरगे, बट एकलो हिंदीन उलयतालो, मारो मारो तूं गोंयचे राखणदार कामो. सो can go and tolerate this? We have to take this to a conclusion. And the conclusion has to be that these people have to be, the investigation je enka done within 24 hours. The police have to act. Otherwise, there will be a huge agitation. Maga dista. Where are we heading? Democracy munti aaj aha kai kide? Aaj protest korop. In the past also, teka criminala koso eka tonda bhi ghalon teka bitoro illo. Is he a criminal that is fighting for the state of Goa? I would like to ask this government. आणि म्हाका दिसता आज एक क्लियर कट मेसेज. वी ऑल स्टँड इन सॉलिडॅरिटी विथ रामा काणकोणकर. नो मॅटर वॉट आवाज धांपपाचो प्रयत्न जो सरकार करता, खास करून हे गुंडाक मुखार काडून, म्हाका दिसता दिस नीड्स टू स्टॉप. and this government otherwise needs to be dismissed. Such type of affairs, if you cannot handle the administration. Never in the history has so many cases, criminal cases of rapes, murders have been happening. So म्हाका दिसता पुलिसान हेजेर कारवाय ताबडतोब करपाक जाय. I have spoken to DGP as well.
that you all are all responsible for the law and order situation that is in the state of Goa. पुलीस प्रोसिजर वायज एक आय विटनेसान जो आसा तेणें म्हणलें इवन द बेसीक एविडन्स कलेक्शन सामकें जावन आसलें थिंग दे लेफ्ट द क्रायम सीन that way only. So No, as I told you, we cannot trust this police because these airport gunda hai. या पुलिसा मेन हे सगळें कोताय. And this is like a full episode, like a movie, like a drama. This has been happening, and this has happened in the past. Live ahlo to last time when he was attacked in the car, and the police were not serious about it. Today, whatever needs to be done, already Magadista, the same person who attacked him in the past, along with 5 other individuals, he has already, and Bab Sohiru is also there. He has also given his statement. So definitely that this police cannot escape from this and attempt to murder charges and हेंक सगळ्या भितर घालून जे ज्युडिशियल सिस्टम आणि जे लॉन भरिला हे जावपाक जाय. आयज आमी रामा काणकोणकारा वचून मेवले. आयज आमी जेएमसीन रामा काणकोणकारा वचून मेवले. तेजे तर ते माक ते फाटीर मारला, जे वायर मारले ते तर चोयत जाल्यार खरें हे दूख दिसता. पूण हे भाशेन जावपाक हे भाशेन ताका अटॅक करपाक हे कारण कितें? जो मनीस आयज गोंयचे खातीर कितेंय झगडटा म्हणून, वो जो मनीस जे गोंय राखपाक सोदता म्हणून, जे गोंय हो मनीस कितेंय एगेन्स्ट गव्हर्मेंटाची जे चुकेचेर उलयता म्हणून, पूण हे भाशेन तर करीत जाल्यार गव्हर्मेंटान मुखार सरून हेचेर कारवाय करपाकूच जाय. आनी जर हेचेर तर जायना, जो मनीस मनशाक अटॅक करता आनी ज्या मनशाक हे भाशेन तर मारता ताका कायदो ना. अरे हे अटॅक आतांच हांव ताचे कडेन उलयतालो. अटॅक पळय तिसरे फावटी 2 फावटी ताका अटॅक जालो, परत तो तिसरे फावटी जालो. म्हणटकच गव्हर्मेंट अजून पासून सायलन्स हा काय हेचेर? हे कित्याक सायलन्स रावप? ह्या गव्हर्मेंटाचेर इमिजिएटली कारवाय करूं जाय. ह्या गव्हर्मेंटान आयज म्हणटा तो हेचेर बाबा कोण हाय तांकां कल्प्रिटांक धरून हाडपा जाय. आयज कितें हाडना गव्हर्मेंट? हे जे पयले तेंपार जे आमी जे मिनिस्टराचे चोल नासले, आयज हे आमचे गोंया आयज बिहाराचे पास जावन गेला आनी हे मुखार वचन जातले. आनी जोरी तर हेचेर तर गव्हर्मेंट पावल मानना, हे गव्हर्मेंट तर एक जो कल्प्रीट कोण हाय तांकां तर धरून हाडना आनी तांकां तो फास्ट लायना जाल्यार हे गोंय सारकें भायर सरतलें. गोंय म्हणजे गोंयच आसपाना. ताका लागून गव्हर्मेंट जो लॉ आनी ऑर्डर आयज कॉलेप्स जावन गेला आनी लॉ आनी ऑर्डर हे भाशेन कॉलेप्स जावपाक हेका हाली ब्लेम जातलो गव्हर्मेंट. अरे हे मनीस जेन्ना गोंयचे खातीर उलयताय, गोंयच्या खातीर झगडताय आनी गोंयच्या खातीर मुखार येवन लोकां मदीं हाडटाय आनी हेकाच हे भाशेन अटॅक जाता. सो हे जावप हे चुकीचें. हेज्या मुखार जावपाक नाका म्हणून गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्ट कारवाय करपाक जाय आनी स्ट्रिक्टचे पावल मारून जो मनीस कोण आयज हे केला ताका धरून हाडून ताका फास्ट लावपाकूच जाय.